गोंय सरकाराच्या भलायकी संचालनालयान वास्को आनी सरभोंवतणी रावपी लोकांच्या सोयी खातीर वास्कोंत आशिल्ल्या रवींद्र भवनांत कोवीड वासीन दिवपा खातीर शिबिराचें आयोजन केल्लें. थळाव्या लोकांक ताचो खूबच फायदो जाल्ल्यान लोक खोस उक्तायतात. आयज आमी बाबाक एक फर्स्ट डोस दिला वॅक्सिनाचो, कोविडाचो फर्स्ट डोस दिला बाबाक आमी. आनी आमकां हांगा जशें आमकां कळ्ळें हांगा की हांगा वॅक्सीन दिता म्हणून, तशें हांवें सगळें आमच्या वॉर्डाचे जितले सिनियर सिटीजन आसा सगळ्यांकूच हांवें रेकाद धाडली आनी सगळ्यांक पावयला मॅसेज. फाल्यांच्यान मे बी हांगा गर्दी जातली. आनी सेकेंड थींग, हांव गव्हर्मेंटाचें खूब देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हांगा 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 आमचे रविंद्र भवनान घालून आमकां खूब बरें जालां, कित्याक सासमाळे, सडा, मुरमुगांवच्या लोकांक सगळ्यांक बरें पडटा. हो एक बरो एक सेंटर कसो आसा. सो तेज्या खातीर तुमच्या माध्यमासून हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदता गव्हर्मेंटाक.